वर्तमानांत आमी पळयता जेजू सिमांवाक 3 फावटी विचारता, सिमांव जुवांचे पुता हांचे परस तूं म्हजो अदीक मोग करताय. आनी 2 फावटी जाल्या उपरांत सिमांव जेजूक म्हणटा, वय सायब हांव तुजो मोग करता. आनी जेजू म्हणटा ताका, म्हजी मेंढरां राख. दुसरे फावटी तेंच म्हणटा. पूण तिसरे फावटी जेन्ना जेजू ताका विचारता तेन्ना पेद्रू खून जाता. घोडये पेद्रू उगड आसलो 3 फावटी हांवें जेजूक नाकारलो आनी हाका लागून जेजू तिसरे फावटी म्हाका विचारता. आनी जेन्ना तो म्हणटा, वय सायबा तूं जाणय हांव तुजो मोग करता म्हूण, जेजू ताका म्हणटा, वय म्हज्या शेळ्यांक तूं राख. आमी जाणां पेद्रूचें जिवीत, पेद्रू जेजू पासत व्हड व्हड वस्तू करूंक तो चिंततालो. पूण आमी जाणां मनशाच्या अस्कुतायेक लागून पेद्रू खाला पडलो. आनी आयज खेरीत भाशेन आमी जेन्ना पेद्रूचेर दिश्ट घालता, पेद्रू आपली अस्कुताय मानून घेवन तो एक पवित्र सभेचो फुडारी जाता. इतलेंच न्हय, जेजू पेद्रूक बोक्षिता. जेजू ताणें जें कितें केलां, 3 फावटी नेगार केलो, तें मोतीन हाडिना, पूण ताका बोगसून ताका पवित्र सभेचो फुडारी करता. तर आमी जाणां कितें गरजेचें आमच्या जिवितांत हो खासगी संबंद जेजू सवे. मनीस कशी आमी जाते फावटी खाला पडटा, चुकी करता, पूण जितले फावटी आमी आमची अस्कुताय मानून घेता, जेजू आमकां आपले कुडीन भरता. तर ही शिकून आमी पेद्रूच्या जिवितांतली आमी घेवया. आमी मनशां जेजू आमची अस्कुताय पडना, पूण आमचें मन आमचें काळीज पळयता. आमी कितले फावटी खाला पडटा तें पळयना, पूण कितले फावटी उठ्ठा आनी ताच्या मार्गार आमी चलूंक प्रयत्न करता तें पळयता. तर हेच कृपा आमकां मागुया. पेद्रू भाशेन आमी न्हय आमच्या पातकांचेर, पूण देवाच्या कृपेचेर आमी लक्ष घालूंक, हे भाशेन नवी मनशां जावंक आमकां हें वाचप आयज शुभ वर्तमान सांगता.